गोयचे म्हज्या गोंयकारांनो 16 जानेवारी 2026 ह्या दिसा गोवा ओपिनियन पोल डेक 59 इयर्स कंप्लीट जाता आणि आमी डायमंड जुबलीन भितर सरतात म्हणजे 60th इयरान आमी भितर सरतात. अस्मिताय दीस गोंयच्या इतिहासाचो एक असो दीस जाच्या खातीर आमच्या गोंयाक एक सेपरेट आयडेंटिटी मेळ्ळी. कोंकणी आमची ऑफिशियल लँग्वेज जाली आनी आमच्या गोंयाक स्टेट्यूट मेळ्ळें. म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की म्हजो पणजो नरशिंव नायक आनी म्हजो आजो बाबू नायक हांचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंयाक ओपिनियन पोल मेळपा खातीर खूब आशिल्लें. खरें म्हळ्यार जेन्ना आमी डायमंड जुबलीन भितर सरतात, सरकारान 16 जानेवारी 2026 स्टेट लेवलाचेर एक व्हडलो प्रोग्राम ऑर्गनायज करपाक जाय आशिल्लो. पूण पयर आमी एक सर्क्युलर पळयलो. तो सर्क्युलर 5 डिसेंबर 2025 आसा आनी डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशनाचो आसा. ह्या सर्क्युलरान तांच्यांनी सांगलां की डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशनान गोंयच्या सगळ्या स्कुलांनी इन्स्ट्रक्ट केलां की तांच्यांनी 16 जानेवारीक म्हळ्यार ओपिनियन पोल डे दिसा सगळ्या स्कुलांनी कल्चरल प्रोग्राम्स ऑर्गनायज करचे म्हणून. पूण आमी जेन्ना हो सर्क्युलर वाचलो तेन्ना हातून आमकां दोन गोश्टी दिसून आयल्यो की हो प्रोग्राम ऑर्गनायज करपाक सरकाराचो अप्रोच सामको कॅज्युअल आसा आनी दे आर नॉट एट ऑल सिरियस म्हणून. आनी दुसरें, हो प्रोग्राम करपाक तांचे कडेन कसलोच बजेटरी प्रोविजन ना. आतां सर्क्युलरान बरयलां की स्कूल्स मे ऑर्गनायज कल्चरल प्रोग्राम. आतां जेन्ना मे येता तेन्ना अशें दिसून येता की इट इज नॉट कंपल्सरी. जाय जाल्यार करपाचें, ना जाल्यार सोडून दिवपाचें. दुसरें, ते म्हणटात की द एक्सपेंडिचर फॉर द प्रोग्राम शॅल बी बॉर्न बाय द स्कूल्स. कित्या खातीर? हो एक्सपेंडिचर स्कुलांनी कित्याक बेर करपाचो? ओपिनियन पोल डे हॅज टू बी अ स्टेट फंक्शन आनी हो सगळो एक्सपेंडिचर खरो म्हळ्यार सरकारान बेर करपाची गरज आसा. आनी जे तांच्यांनी ओपिनियन पोल डे सेलिब्रेशन एकाच डिपार्टमेंटाक रेस्ट्रिक्ट केलां हें पळोवन खूब वायट दिसता आनी इट इज टोटली नॉट एक्सेप्टेबल. फाटल्या वर्साय तांच्यांनी ओपिनियन पोल डे एकूय फंक्शन ऑर्गनायज करूं ना. तशेंच खंयच्याच न्यूजपेपरांनी तांच्यांनी एड दिवना. आमी 16 जानेवारी 2025 फाटल्या वर्सा सरकाराक अपील केल्लें की गोवा ओपिनियन पोल डे मोठ्या प्रमाणात स्टेट लेवल तांच्यांनी प्रत्येक वर्सा ऑर्गनायज करचो म्हणून. ताज्या मागीर फेब्रुवारीन बजेट सेशन आयलें तेन्ना आमकां दिशिल्लें की ह्या वर्साचो ओपिनियन पोल डे सेलिब्रेट करपा खातीर ते बजेटरी प्रोविजन करतले म्हणून. पूण आतां ज्या तरेन हो सर्क्युलर आयला आनी जितलें हें आमी वाचलां तातूंत एक गोश्ट दिसून येता की सरकारान ह्या वर्सा ओपिनियन पोल डे सेलिब्रेट करपा खातीर कसलेंच बजेटरी प्रोविजन करूं ना म्हणून. हांव ह्या सरकाराक परत एकदां याद करून दिवपाक सोदतां. फाटल्या वर्सा हांवें केल्लीच की आज जर ते मुख्यमंत्री जावपाक पावले, आमदार जावपाक पावले, मंत्री जावपाक पावले, खासदार जावपाक पावले, पंच, सरपंच, चेअरपर्सन, कावन्सिलर जावपाक पावले जाल्यार फक्त ह्या ओपिनियन पोल डे गोंयाक मेळो म्हणून जावपाक पावले. ना जाल्यार आज आमी एक महाराष्ट्राचे डिस्ट्रिक्ट जावन पडटा आशिल्ले. हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, तशेंच तांच्या कॅबिनेट मिनिस्टरा कडेन मागता, आमदारा कडेन मागता, खासदारा कडेन मागता, लोकसभा दोनूय खासदारा कडेन मागता आनी राज्यसभा MP कडेनूय मागता की तांच्यांनी आतां हातूंत लक्ष घालपाची गरज आसा आनी सिरियसली हाजेर विचार करपाची गरज आसा. हांवें आज मुख्यमंत्र्याक एक लेटर केलां आनी त्या लेटरान हांवें थोड्यो गोश्टी डिमांड केल्या. एक म्हणटा ते, आमी जेन्ना डायमंड जुबलीन भितर सरतात म्हणजे 60th इयरान भितर सरतात तांच्यांनी 16 तारखेक स्टेट लेवल एक व्हडलो प्रोग्राम ऑर्गनायज करचो. आनी तशेंच जेन्ना हे वर्स कन्क्ल्यूड जाता म्हळ्यार 60th इयर सोंपता 16 जानेवारी 2027 तेन्ना कन्क्लुडींग फंक्शनूय तांच्यांनी एक मोठो स्टेट लेवल फंक्शन करून कन्क्ल्यूड करचें. आनी ह्या फंक्शनाक रुलींग आमदार, ओपोजिशन आमदार, लोकल सेल्फ बॉडीज, गव्हर्नमेंट ऑफिशियल्स, तांचे सगळे टॉप लेवल ऑफिसर्स हांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आनी बरोबर मेळून ही फंक्शनां ऑर्गनायज करची. तशेंच आमी आनी एक डिमांड केला की हे फक्त एका डिपार्टमेंटाक रेस्ट्रिक्ट करचें न्ही. 12 म्हयने वर्साच्या वेगवेगळी फंक्शनां जावची, वेगळ्या वेगळ्या जाग्याचेर जावची, गांवांनी जावची, शहरांनी जावची. प्रत्येक तांचो डिपार्टमेंट आसा तांकां आनी लोकल सेल्फ बॉडीजाक कॉन्फिडन्सान घेवन तांच्यांनी हे वेगळे वेगळे प्रोग्राम ऑर्गनायज करचे.
आनी एक आमी सामको व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड तांचे कडेन मांडला म्हणटा तो आमकां गोंयाक ओपिनियन पोल मेळपा खातीर कितलेशे लोकांनी काम केलें, वावुरले, कॉन्ट्रिब्युशन दिलें, दीस रात तांच्यांनी काम केलें. थोडे आज आमच्या बरोबर आसाय बी. ते म्हणटा ते उदय बाब भेंब्रे, एन शिवदास बाब आनी अशे कितलेशे सिनियर गोंयकार जांचे कॉन्ट्रिब्युशन ओपिनियन पोल डेक आशिल्ले जे आज गोंयान आसा तांकां तांच्यांनी आपोवन फेलिसिटेट करचें, ऑनर करचो. आनी तशेंच आज जे आमच्या बरोबर ना पूण तांचे कॉन्ट्रिब्युशन ओपिनियन पोला खातीर खूब आशिल्ले, आमच्या गोंया खातीर खूब आशिल्ले, ते म्हणटा ते डॉक्टर जॅक सिकेर, पुरुषोत्तम बाब काकोडकर, शाबुदास देसाय, उल्हास बाब बुयांव, मामी विक्टोरिया फर्नांडीस, सर्गेस्त रवी बाब नाईक आनी अशे कितलेशे सिनियर गोंयकार जांच्यांनी ओपिनियन पोल डे खातीर भरपूर आपलो कॉन्ट्रिब्युशन दिलां, दीस रात काम केलां. तांच्या फॅमिलीक आपोवचें आनी तांकां फेलिसिटेट करचें, तांकां ऑनर करचें, हो आमी आनी एक डिमांड केला, ताकी गोंयची जी फुडली आमची पिळगी आसा तांकां ओपिनियन पोल डेचें इम्पॉर्टन्स कितें आनी हांच्यांनी ओपिनियन पोल डे खातीर आनी गोंया खातीर कितें कॉन्ट्रिब्युशन दिलां तें कळपाची आज खूब गरज आसा. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, हांव तुमकां एकूच सांगपाक सोदतां, हो पॉलिटिकल इशू न्ही, हो गोंयचो विशय आनी हाजेर प्रत्येक गोंयकारान आज आवाज काडपाची गरज आसा. हांव परत एकदां मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की तांच्यांनी ह्या वेळा तरी आमचें हें जें आमी डिमांड केलां तें एक्सेप्ट करचें आनी गोंयकारां खातीर आनी स्पेशली त्या गोंयकारां खातीर जांच्यांनी आपले इतलो कॉन्ट्रिब्युशन ओपिनियन पोल आनी गोंया खातीर दिलां, तांचे खातीर, तांच्या फॅमिली खातीर तांच्यांनी एक स्टेट लेवल प्रोग्राम ह्या वर्सा ऑर्गनायज करचो. वर्सा ओपिनियन पोल जे डायमंड जुबली स्टार्ट जाता तेन्ना वर्सभर आनी कॉन्क्लुडिंगूय फंक्शन एक मोठ्या प्रमाणान करचें आनी तांकां सगळ्यांक आनी तांच्या फॅमिलीक ऑनर करचें.